आज पळय आमी उदकान लागून आतां सरपंचा कडेन आमी चवकशी केली. सरपंच म्हणटा कितें बांदया कितें आमदार सांगल्यार आमदार म्हणटा बांदया ना म्हणटा कोण बांदया रस्ता म्हणजे सामकें वचपाक आसलीक आसा करया ना कोण म्हणना म्हणलें पळया म्हणलें आतां आनी ताका नाका म्हणलें आमी बगी आसाय कितें बांदया म्हणल्यार तांची वाट पळय पळय म्हणल्यार आमी आतां बेजार जालें म्हणलें आतां कानाक ना सांगता म्हजे फुड्याक त्या पर्सन सांगा म्हणून आमकां आमी शिक्षण ना कांय ना म्हणून कितें कुदळ कर म्हण खंय आमी पोट भरताय कितें जनावर येयले तांकां उदक ना पाणी ना कांय ना कितें आतां कितें करप काय म्हणून जीव दिवपाक काय म्हणून घरा फुड्या वचून हे पळयात हे उदकाचो कलर पळोवंक शकता येल्लो कलर सारको आनी हेच उदक मोटर लावन हे गांवच्या लोकांच्या नळांनी वयता म्हळ्यार एक कडेन नळ आहा त्या नळाक वयता पूण अशें हें उदक पिलें जाल्यार हे लोकांचें हेल्थ कशें उरतलें तें पळोवंक शकतात. सांग हे बाई आमी उदक खावपा म्हणटा ना पळय हे बाई उदक खाता म्हणून आमी पळय म्हणटा उदका पळया म्हणून येवन कळ्ळें कितें जावन लोक हे कोणी घेवन आमदार दिले हें केलें कोण हें करना करता म्हणटा म्हणून कोण करना म्हणून पळय हे लोकांक अशें उदक पिवपाक काय म्हणून पळया म्हणून तुका आतां पळय हें उदक आमी कितें म्हाका सांगलें काय सरपंचाक सांगलें करता म्हणटा म्हळ्यार कोण करना म्हणून हांगा ना येवन दाखय येवन पळया आनी दाखया म्हणून पळय लोकांक उदका प्रॉब्लेम कितें जाता तुमकां पळय उदका म्हणल्यार आतां उदक म्हणटा मेन न्हू कोण येयला आमकां उदक पिवपाक म्हणटा ना आमकां रांदपाक खाणा खावपाक म्हणटा हें खाता भायशें पाड्याचें कितें आमदार सांगल्यार आमदार करता म्हणटा म्हळ्यार कोण करपाक तयार ना आतां 5 वर्स 10 वर्स जाले आमदार जालो तो 1 वर्स गेलो तो आतां तूं करता म्हणटा कांयच हें करतना कितें एक मतान हांगा गांव घालता काय म्हणटा मत पडटली अशें म्हणून तो उलोवन वयता हिसाब म्हणना म्हाका येवन हांगा कित्याक ह्यो ते उडवो न्ही सरपंच आला सरपंच बांद म्हणटा बांय मारली न्ही ताका म्हणून येवन पळया आनी पळय म्हाका आतां ती बांय केन्ना निवळ केल्या पंचायतीन आतां आमचे कितें बाय बांय निवळ केली तूं म्हाका म्हणून हेच घेत ना येता वयता आतां दुसरो कितें सोर्स आसा तुमकां उदकाचो हांगा आनी कांयच ना न्हू उदका हें उदका कांयच ना पळय भणी गेल्ले पळय अर्द तास बसून उदक चलना 1-2 मिनटां खबर इतलें आं 10 मिनट धर आमी कळट न्हू आतां आनी मागीर पिवपा न्हावपा बी पिवपा मागीर तितलेंच पळय उदक आनी मागीर रांदपाक गेल्यार उदक ना आमकां कितें तें उदक वयर सट्टान वयर पात्र मात सट्टान ना तो मोठो पळय चालू केल्यार तो मोठो मागीर वयर पडटा उदक आसतना चालू तो मातसो सो आनी तुमकां अशें कोण उदकान बरें बी जावन पडना गांवां कोणी उदकान कोण हें करना न्हू उदक घेतना न्हू केन्ना सण आसले न्हू सणाक तांकां हाडटा हें करता वयता मागीर कोण उदका जायना करना गांव आसा म्हाका देव धरून थोडे हांगा आसा पळय मरे आतां कोण हें घेतना करता म्हणटा म्हणून कोण वचना आतां कितली वर्सां जालीं आतां वर्स थोडी जाली आतां 40-50 वर्स जाली मरे हांगा हें आतां चुकूर तुका धरण धाडल्या पळय कितली वर्स जाली पळय 40 वर्स जाली नाही हे कोण तूं 4 बर खायत हांगा आसा तितली अशें का कितें त्रास जाता तुमकां आमगे उदक बांय बरें उरना बांय खोसलो माती पडोन तें दाट जाता आनी एक समज उदक उरोना त्या बांय आमकां तेणी सुभाष फळदेसायान उदक दिलें दिता म्हणलें 1 वर्स जालें तेणी उदक दिलां आनी रस्त्याचेच तसो करून तेणी आमकां 3 म्हयन्या भितर रस्त्या पॅच मारून दिता म्हणलो आनी तेवूय बी दिला अजून पर्यंत आनी तेणी आमकां घराक नळ दिता म्हणलें आनी ती बांय सार करून दिता म्हणल्यार पयर म्हळ्यार सांगून गेलो बांय सार करून दिता म्हणून अजून पर्यंत पत्तो ना तेगेलो बांयचो दिलीच ना अजून पर्यंत सो उदक कशें आसा कदूळ आसा उदक सामकें कदूळ आसा आनी आतां दुसरी म्हळ्यार पयर तेंच्यानी आमकां बांय बांदून सगळ्यांक उदक सप्लाय करता आनी ते उदकात जेवण केलें न्हू तें लिपूच जेवपाचें ना आनी खावपाचें ना कांयच ना सामकें आतां जेवण केलें आतां पाड जाता शीत आनी तुमकां हेल्था बी कितें प्रॉब्लेम जाता उदका लागून अशें
हय हांगा बारीक बारीक फोड येता ते करता आनी आता तर सरकार म्हणटा की घरान नळ दिल्या म्हणटा, तुमकां हा नळ? आमकां नळ ना आनी काही नाही पण हेच उदक फिल्टरान बांदला तसो आसा. तसो आसा. सो सुभाष फळदेसाय सांगले तेन्ना कितें म्हणपा लागलो तुमकां तो? तेणी सांगले आमकां 3 म्हयन्या भितर दिता म्हणून. 3 म्हयन्या भितर दिता म्हळ्यार 3 म्हयने वर्स जाले. अंदू पळय फेस्त येवन गेले, वर्स काबार जाले. अजून दिलेच ना तेणी आमकां. सो तुमची डिमांड कितें आसा? मेन म्हळ्यार आमकां हो तो रोड पळय आमकां सबंद केला, तो एक आमकां रोड केलो जाय आमकां, रस्तो आनी जाय आमकां उदक. आनी उदक. हे दोनीच आमगे प्रॉब्लेम मातशे सॉल्व जावपा जाय. आता बोरिंगा उदक येता पळय तें काळें येता. ते उदक काळी येता आनी तें उदक चड येयना. 2 बॅरल भरता इतल्या घरा 2 बॅरल पावना आमकां उदक. न्हावपाक खावपाक ती 2 बॅरल पावना आनी तें येता सामकें काळें उदक. तें पिवपाचें ना आनी तें उदक हांव पचके लागता. आतां सद्या आमी तेंच उदक खाता आनी कितें करतलीं? आनी उदक ना न्हू आमकां हांगा. खावप कितें आनी उदक म्हणटा म्हणजे मेन न्ही रे. आता तुमकां धरण तेकोन आहा तरी सुद्दां उदक ना. हें उदक कितले वेळ येता? 10 मिनटां रे. आनी मागीर 10 मिनटां पावता तुमकां ती? पावना तें आमकां बरें काळें पळय हें? काळेलें. खूब टायमा मागीर निवळचें. हें सगळें काळें उदक आनी ना जाल्यार हें ना जाल्यार खंयचें पिता मागीर? आमी आनी बायचें आनी कांयच ना. बायचेच उदका लागून त्रास जायना सारको? अरे उदकान त्रास जाता रे आमकां. हेंच आनी मागीर उदक खंयचें उदक सगळें आमकां टँकर न्हू. उदक आनी खाता खंयचें असलें मसलें घालपाचें पळयलें. हें काळें उदक येता तें माल पडना? पडना आनी बरें निवळ ना रे तें. ती मूर्ती काय ती रे सगळी. हांगी घर 10-15 कितले आहा रे, 15 घरां आहा. 15 आसत्यार घरां आमकां हांगा येवपा रस्तो सारको ना, उदक पिवपा सारकें ना हांगा. उदक पिता म्हळ्यार तें उदक पिवपाक गेल्यार उलटी येयल्या जाता. आतां आमकां जवळ जवळ म्हळ्यार हेजेर हांगा हें जाल्यार डॅम जावन हे आसले तांकां 40 वर्स तरी जालीं. सो आतां उदक खंयचें पिता तुमी आतां? उदक आमी बांयचें तें पिता न्हू, तें पिता आमकां तें उलटी येयल्या जाता. आतां तुमी बोरींग आसा म्हणटा तें पावता तुमकां बोरिंगाचें? बोरिंगा तें आमकां सारकें पावना तें उदक. एक 20 लोकां एक 10-15 लोकांक आमकां तें 5 मिटर उदक खूब उदक पावना न्हू तें. आमकां ह्या उदकाचे चड त्रास आनी आमकां हांगा कितें करता म्हळ्यार एक जनावरां भरपूर लागता. गये दुकर सगळें कांयच करपाक दिनाय. कळ्ळें तुका? आनी आमकां हांगा 4 बडकां आहा तें पळय कितें केलें तें खावपाक दिना अशें त्रास. आनी हे सरकार कोण येयले जाल्यार आमकां हे उदकाची सोय करता म्हणटा म्हणून ते करून दिनाय. अशें करून आमकां सामकें त्रासां उडयल्या तेंच्यांनी. आमकां कांयच करपाक आमकां जायना मेळना. कळ्ळें तुका? अशें तरेन आमकां शेणयल्या. करताच म्हणटा कितें तुमकां करया, आज करया फाल्यां करया म्हणून आमी हांगा शेणले. आमी म्हातार जाणटे जाय सगळे आज कांय नज आमच्यांनी. आज जेजे कडेन फुडें भुरगीं करता आनी खाताले तें आमकां शकना. अशें तरेन पडलें. आतां डेमा आतां पुलाट पळय दिल्ले, पुलाट सारकें दिल्लो आमकां. थिंगसान हे पळय परत आमी हांगा पावले. उदक ना कांय ना कोण आनी पुलाट बुडले जमीन आमकां दिली मरे तेणी आनी परत बुडयले. आनी आतां आमकां तेणी दिता म्हणून सांगला आनी थोडे कडेन दाखयला म्हळ्यार ती आतां उदक ना तेका कांय ना तेका कांय ना. अशें तरेन आमकां ह्या सरकारान त्रासां उडयला. आनी एक कारखान घडलो कोणी बांदोडकार साहेबान, तो कारखान्याचेर आमी इतले वर्सां जगलेले आनी आज तो ह्या चेडयेच्यान हें उडयलो. कितें उडयलो? कारखान बुडयलो आनी आमकां दर्या मारले. हेंच्यांनी सांगतात आमी मोर्चा घेवन गेलो कारखानो करून दी म्हणून. अशें गाय मारून येता करता जायना त्या मागीर. कळ्ळें तुका? कितें अशें हेंच्यांनी उडयलो कोणी हे कम्युनिटी आतां आसता आनी आमकां सामकें बुडोवन उडयले. कळ्ळें तुका? आमचे आतां चवकशी घेतनाय. 12 वाटेन हेंच्यान आमकां पोटार पांय दवरला आनी आसा हे चेडयेचे.
आता उदक तुमकां खोदोळेत म्हणटा हेल्थाचे काय प्रॉब्लेम जायना तुमकां? जायना न्ही हे न्हू रे आमी हातपांय बडोवन पडल्या ते कोण हें जाता कोणा हें जाता कोणा तें जाता कितें जाता म्हटल्यार कांय ना. कोण घेता आमचे एंट्रस कोण घेता? हय. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.